क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणींनो तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आमी कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनला मुखांतर कार्मेलितांची आध्यात्मिक जिणे विशयंत सडीत विवर सडीत जाणवाई आमी दिवंक आशेतां. आयच्या दिसा आमी संभ्रमता कुर्साचो सांज जुवांव हाचें फेस्त डिसेंबराची 14 तारीख. पूण आज आयतार जाल्ल्यान आदवेंताचो तिसरो आयतार आमची आयची लितुर्जी चड मापान आमी आयताराची संभ्रमता. आयच्या दिसा आमी नियाळ करता जुवांव बाप्तिस्ता विशयंत आनी तशेंच जेजू विशयंत. आयचो वांजेल आमकां आसा मातेवचो वांजेल 11वो अध्याय वळ 2 तावन 11वी वळ म्हणसर. हांगा आमकां आयकोंक मेळटा विशेश तरान जुवांव बाप्तिस्त बंदींत आसुल्लो. ताका हेरोद रायान बंदडेंत घाल्लो आनी थंयसर तो ताच्या शिसांक धरता आनी विचारता जेजूस मेस्साया गी, तो देवान धाडिल्लो तो मागुल्लो मेस्साया सोडवंदार गी म्हणून. आनी ते येतात आनी जेजू लागीं विचारता आसतना जेजू तांकां कसली जबाब दिता, वसा आनी ताका कळीत करा दिश्ट नातल्यांक दिश्ट मेळटा, सोलोंक जायनातल्यांक सोलोंक जाता आनी तशेंच खोडाची पीड आशिल्ले गूण जातात, मरण पावल्ले जिवन जातात. हे विशयी तुमी ताका सांगशात जाल्यार खंडीत जावन जुवांव बाप्तिस्ताक कळटलें की तोच जावन आसा येवचो सोडवंदार जेजू ख्रिस्त. मोगळ बाबीनोन गेल्याच्या आयच्यारा आमी थोडो नियाळ केलो. जुवांव बाप्तिस्त कितें करता, तो अरण्यांत आसुल्लो आनी खऱ्याचें नेसाण तो नेसुल्लो, खऱ्याच्या सामड्याचें नेसाण तो नेसुल्लो आनी सामड्याचें एक बेल्ट ताणें बांदिल्लें आनी ताचें खाण आनी जेवण जावन आशिल्लें मोव आनी तशेंच मोंटे त्या मरुभुमींतले मोंटे, त्या अरण्यांतले मोंटे. आनी थंयसर तो बोब घालन कितें सांगता, म्हज्या उपरांत येवचो म्हज्याकी अदीक व्हरतो, ताच्या मोचे हांव सुटोवंक शकना. म्हणटच जुवांव बाप्तिस्त आयिल्लो जेजूची ती वाट तयार करूंक, आपणाचीच बाडाय उलोवंक न्हय, जेजूचीच ती वाट तयार करूंक. आनी थंयसर सादुसेव आनी फारिसेव आयिल्ले दळा जुवांव बाप्तिस्त कितें म्हणटा, तुमी जावन आसा आग्याची फिलां. तुमकां हांव सांगता इतलेंच, तुमी तुमच्या जिवितांत तुमचें पाताक वळखून तुमी फळ दिवंक आराम केल्यार मात्र देव तुमचेर दया दाखयतलो म्हणून. आयच्या दिसाचो वांजेल आमकां कितें सांगता? मोगळ बाबीनोन कशें आमी इजाया प्रवादीच्या पयल्या त्या वाचपांत आमी आयकता कशें अरण्यांत तीं फुलां, अरण्यांत तीं झाडां, अरण्यांत तें बरें थंड वाडटा गी, कित्याक तो जावन आसा देवाचो तो व्हरतो. एक संदर्भ आमकां समेस्तांक दिवंक आशेता. अरण्यांत जर तर एक व्हड देव तयार करता म्हणटच हाचो अर्थ सोखीदाड आशिल्ले कडेन देव बरेपण हाडूंक शकता. म्हूण सांगल्यार मनीस जावन आसा एक सुखीदाड, मनीस जावंक पावता थोडे फावटी एक सुखीदाड. कित्याक मनशाच्या जिवितांत आमी आशेवचें कितें, आमी ह्या संवसारीक संतोश, संवसाराचो तो अनुभव करूंक आमकां आशा आसा. पूण देव आमकां कितें सांगता, ह्या संवसाराचें आस्त बोधीक, ह्या संवसाराची कुशलकाय, ह्या संवसाराचें जिवीत थोड्याच काळाचें तुमकां हांव तयार करतां. तुमी सुखीदाड जावन आसात, कित्याक संवसाराची दादोसकाय आमकां परिपूर्ण तरान संतोश हाडूंक शकना. आमकां शकता आमचें जिवीत केदळा आमी देवा तें एकवटीत करून जियेता, धवळ आमच्या जिवितांत सुखीदाड न्ही, थंयसर वोडत, थंयसर फळां दिवचे ते रूख, थंयसर आसात सावळी दिवचे ते रूख, थंयसर आसा वाळचें तें उदक, थंयसर आसा फुलां झाडां वाडचें. म्हूण सांगल्यार आत्मीक रितीन आमच्या जिवितांत संतोश आमकां मेळटा म्हणलें.
आता जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो ताणें तेंच दाखोवन दिलें आपणाच्या कृत्या मुखांत्र, हेरान ते आशिल्ली ती सळावळी मुखांत्र. जेजून आमकां कितें कळीत केलें? जेजून इतलेंच कळीत केलें की आमचें तें हर एकलें तें एक सकत आसा. हेरांच्या जिवितांतली सुखीदाड पयस करून तांच्या जिवितांत बरेंपण हाडूंक ती आमचें तें सकत आसा म्हणटा जेजू. म्हळ्यार जेजून कशें कुर्ड्यांचे दोळे उक्ते केले, थोंट्यांक ताणें सोलोंक केलें, केप्प्यांक ताणें आयकोंक दिलें, मोन्यांक ताणें उलोवंक केलें, मरण पावल्यांक ताणें जिवंत केलें. म्हणटा आसतना आमी केदाळा जेजू तें केंद्रीत जावन आसावगी, जेजू तें आमची बुन्याद आसा गी, तोवळ आमी बरें लिसांव बरेंपण हेरांक वांटून दिता. आनी थंयसर इजाया प्रवादीन सांगिल्ले प्रमाणे आमचे मुखांत्र आमी कुटुंबांत, शेजारा, आमच्या समाजींत, आमच्या समुदायांत आमी एक वॉर्त तयार करूंक साध्य आसा. म्हणटच आमी बरेंपण जेजूतावन शिकोवंक जाय आनी तें बरेंपण आमचे खातीरच न्हय, तें हेरांत आमी वांटून घेवंक जाय. तोवळ आमी जावंक पावता एक जुआंव बाप्तिस्त प्रॉफेत. अरण्यान तो बोब घालतलो जेजूची वाट तयार करूंक. म्हणटच क्रिस्मसाक आमी तयारी करची म्हूण सांगल्यार जेजूच्या येण्याक तयारी करची आनी थंयसर न्याय नितीन आमी जियोंक शकता. कशें जुआंव बाप्तिस्त कोणाकच भियोवना गे, आमी भियाविलें जियोंक शकता. आनी तशेंच जेजूच्या त्या बऱ्या कृत्यां बरी आमी बऱ्यो करण्यो करून क्रिस्मस म्हूण सांगल्यार जेजू आमच्या काळजांत जल्मोवचें फेस्त आमी फेस्त करूंक, फेस्त संभ्रमूंक आयते जाता. तर हांगासर आमकां एक संदेश, हांवें एक सांगिल्ली एक सांगणी या एक विवर असो आसा. हांवें आयकल्लो हो विवर. मोगळ भाव भयणीनो, आमी एका आपुरबायेच्या घरा आसूंक पुरो, एका रावळेरांत आसूंक पुरो, एका वडतांत आसूंक पुरो, एका सोबीत जाग्यार आसूंक पुरो, केदाळा आमची मोत शांती समाधानान ना गे, तोवळ तूं केद्या व्हडल्या रावळेरांतय राव, केद्या व्हडल्या वडतांतय राव, या केद्या व्हडल्या घराय राव, तोवळ तुका एक तृप्तिकाय आसना. पूण तूं चिंत, तूं एका खोमटांत आसाय, या तूं एका ल्हानशा घरा आसाय, कोलवाच्या घरा, नळ्यांच्या घरा, धाकटें घर, पूण तुज्या मोतींत उल्हास आसा तर, तुज्या मोतींत समाधान आसा तर, तुज्या मोतींत शांत समाधान आसा तर, त्या ल्हानशा घरा रावल्यार तूं एका व्हडल्या रावळेरांत रावल्ले बरी तुका भोगता, एका सोबीत वडतांत आशिल्ले बरी तुका भोगता, तुका सोबीत जाग्यार आशिल्ले बरी तुका भोगता. कित्याक सगळे होंदोन आसा आमच्या मोतींत. म्हणटच आज आमी जुआंव बाप्तिस्ताक पळयता आसतना, जेजूक पळयता आसतना आमी पळयता दोग जण मोतीच्या तृप्तिकायेंत, काळजाच्या उल्हासांत, काळजांत भरिल्ले त्या मोगान ते जियेल्ले. आनी तोवळ अरण्यांत जियेल्लो जुआंव बाप्तिस्त तृप्तिकायेन जियेलो, ल्हान दुबळ्या आनी पिडेस्त लोकां मदें जियेल्लो जेजूय तृप्तिकायेन जियेल्लो. तांची तृप्तिकाय आयली, तांचें शांत समाधान आयलें, तांचो मोग आयलो खंय तावन देवातावन. केदाळा आमी देवा तें एक जावन जियेता. मोगळ बाबीनो, आमच्या जिणेंत कांयच उणें आसना. आमी दुबळी जावंक पुरो, आमी अस्कत जावंक पुरो, आमी पिडेस्त जावंक पुरो, पूण जर तर आमच्या मोतींत आनी काळजांत तो उल्हास आसा, कोणाकच आमच्यान कोणाचेच आमच्यान आमकां उणें करूंक साध्य ना. कित्याक आमची ग्रेस्तकाय ती देवाची ग्रेस्तकाय, आमची तृप्तिकाय ती देवाची तृप्तिकाय, आमचो संतोष तो देवाचो संतोष, आमचो मोग आमचे थंय आसा तो आमचो न्हय, देवाचो मोग. तोवळ आमी जाणाव
आमच्या जिवितांत आमची थायराय आमी करून आसाव. जेजूच्या येण्याक, जेजूच्या जल्माच्या दिसाक म्हणटस आमची थायराय काळजाची थायराय जावंक जाय. आमची थायराय आमच्या मोतीची थायराय जावंक जाय. केदाळाय बेजारायन जियोचें, केदाळाय ओरबोसान जियोचें, केदाळाय हेरांक लुकसाण करून जियोचें, हेरांचें नांव पाड करून जियोचें, हेरां विशयेन उलोवन हेरांक हल्क करून आमी जियोचें. तें खंयच्याच उपकाराक पडना. कित्याक जर तर तुजे थंय तृप्तिकाय, शांत समाधान, मोग आनी थंयसर तुज्या काळजांत उल्हास ना, तूं अशीच जियेतली. कित्याक क्रिसमस म्हणलें तुज्या जिवितांत एक बदलावणेचें फेस्त जायना, बगार तें एक सदांचें फेस्त जाता. पूण केदाळा तूं देवाच्या तृप्तिकायेन, देवाच्या उल्हासान, देवाच्या मोगान, देवाच्या शांत समाधानान, देवाच्या मोगान तूं जियेताय, तवळ तुका कांयच उणें आसना. कित्याक तुज्या काळजांत तें व्हड आसा, फुलांचें व्हड. तुज्या काळजांत तें रावळेर आसा, तुज्या काळजांत उल्हास आसा, तुज्या काळजांत संतोश आसा, तुज्या काळजांत मोग आसा, तुज्या काळजांत तृप्तिकाय आसा, तुज्या काळजांत शांत समाधान आसा. तेंच आमी पळयता जुआंव बाप्तिस्ताच्या जिवितांत आनी जेजूच्या जिवितांत तांकां कसलेंच भें नासलें, पूण तांचें जिवीत हेरां खातीर ते जियेले. हें जावंक जाय आमच्या जिविताची थायराय क्रिसमस फेस्ताक. तर मगळ भाव भयणीनो, ह्या कुरपे खातीर आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमकां फावो करूंक ती आंतरीक तृप्तिकाय, आंतरीक दादोसकाय, आंतरीक मोग, आंतरीक शांत समाधान, आंतरीक दयाळाय आनी मोवाळाय देवातान ती आमकां येवची. केदाळा आमचे तें ही ग्रेस्तकाय आसा, आमकां खंयच्यानच देव उणें करिसो ना. ह्या कृपे खातीर आमी देवा लागीं मागया. आमेन.